जाल्यार जल्दी 5 खंयचेय 5 नंबर तुमच्या कुपनार आसूंक जाय आनी लास्ट नंबर तुमच्या कुपनार आसूंकूच जाय. चहा पी पाहायला बरं. सजमत सगळ्यांनी हावजी काढले आसा म्हूण सर आमचो टूथपीक सोदूंक भोंवता. ताचो टूथपीक मेळ्ळ्या उपरांत आमी रोखडेच हावजी सुरू करतले. हे इगोट ताका चावी दिली कोणें. 100 आनीक 100 60 आनीक 100 दुसरो आनीक 1 40 आनीक 1 तिसरो नंबर सोशल एक्टिविस्ट हेडमास्टर एंटनी डिसिलॉन काढलेलो तो जावन आसा वन फॅट लेडी नंबर 8 नंबर 8. सो 8 and 3 83 8 आनीक 3 80 आनीक 3 एकावन्न दोगा जाणांक हावजी लागली जाल्यार तो विनाम आमी वांटून दितले. ताजो फुडलो नंबर जावन आसा 5 and 2 80 आनीक 100. Top of the house, number 90. On 90, there's one call. We are checking it. दोन्ही टीमी आणि आज जिंकल्यात आमचे कलंगूट वेटरन्स जिंकले. आपण लास्ट 2 गोली आमचो फातोर्डेचो सॅबी खातीर जाल्या. एक ताणे मारल्या, दुसरो पास सारको पावरफूल जानत पास. सो कलंगूट जिखपाक बसून फातोर्डाचो रोल आहा. एनिवे बरें दिसता की डायनॅमीक गोल्स ग्रूप जे युकेन सेटल जाल्ले गोंयकार हे गोंयां येतात आनी गोंयचो स्टेट स्पोर्ट फुटबॉल म्हळ्यार आमचे मातयेचें कनेक्शन हे रिवायव करपा खातीर एक वेटरन टोर्नामेंट करतात. आनी हो वेटरन टोर्नामेंट कोणा खातीर करतात? इन एड ऑफ ऑल दोज हू आर फायटींग फॉर गोवा लायक एंथनी सिल्वा आनी हे जे एक्टिविस्ट आहा ज्यांचे खातीर आज सरकार सगळें पूर्ण गोंय फूल गोवा होलसेल विकूंक शकना. ताणें विकपाक काडला. आमचे लूट मारपी आमचो सरकार आहा जो सरकार कुडके करून गोंय विकूंक घालाच. पूण गोंय तर घाटार कंप्लीट विकपाचें आहा सरकाराक. हे मातशें इल्लें तरी उरलां. हे एक्टिविस्ट आज बोवाळ करतात आनी गोंयकारपण राखूंक सोदतात. तांचे एडान केला नवो टोर्नामेंट म्हाका दिसता एक बरो दिसता. आनी एक लंडनकारांचे गोंयचे खातीर आपले काळीज कितलें हाव मच इट बीट्स फॉर गोवा हें दिश्टी पडटा. ताजे खातीर हांव तांकां परबी दिता आनी मागता की तांणी एकवट लंडनाक बरो राखचो. कित्याक लंडनचे एकवटान खूब वस्तू बऱ्योय जाता आनी वायटूय जाता. गेले खेपे इतलें जालें की मदींच एक उजो जालो आनी ते उज्या खातीर हे चोर आतां निवडून आयल्यात. आज जो सरकार आमचो गोंयान आहा कित्याक थंयच्यान लंडनच्यान एक कॅम्पेन जाली की बाबा एक नवें कितें तरी करुया म्हणून. आनी तें नवें जालेंच ना आनी आमकां चान्स पडलो. फुडें गोंयान असो चान्स कोणाक फ्लुकान चान्स पडचो न्ही आनी गोंयकारां भितर एकवट उरचो हें हांव देवा कडेन मागतां. आनी लंडनकारांचो चड करून आमची डायस्पोरा म्हूण आहा हे डायस्पोराचो व्हडलो रोल आसतलो गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवपाक आनी बऱ्या लोकांक मुद्द्यार पावोवपाक. आज आमचो पेले इंजर्ड जाल्लो आहा. एवरी डे गूड डे बट टुडे नॉट अ व्हेरी गूड डे. पूण ताजे मनान आहा की दांडो ग्रावंड फुडें जावचो. तो म्हणटा तुमी पावरान येयात मागीर दांडो ग्रावंड करा. सो ताका हे 2 वर्सां दांडो ग्रावंड कसोच जायना असो दिसता. ताणें उदक सोडिल्लें आहा. आमचे हिंदू धर्मान उदक सोडटात म्हळ्यार कितें कांय जावचें ना म्हणटा. आनी हे 2 वर्सां सोडल्या. हे 2 वर्सांत गोंयचें बरें कांय जावचें ना हें ताका खबर आहा.
सो हे म्हाका दिसता रस्टीक विजडम हो आसप सारको आनी एक मनान आसून तोंडांतल्यान ते सांगपूय सारकें. आज ऑल इन ऑल आज कलंगूटचे जिखल्यात आनी आमचे बाणावलेकार जे हल्ल्यात आनी दोगांयनी पार्टिसिपेट जावन दाखोवन दिल्लें आहा की गोंयकारांचें फुटबॉल आनी गोंयचें कनेक्शन हें सदांचें आसतलें आनी हें तशेंच जितें दवरूंक जाय. फुटबॉल इज गोंयकारपण आनी हें राखून दवरलें आनी ताजे खातीर हो टोर्नामेंट केलो म्हणून सगळ्यांक परबी दिता. म्हाका हांगा आपयलो आनी म्हजी दोन उतरां आयकले म्हूण देव बरें करूं. First and foremost, congratulations to the organizing committee for this tournament. Michael Bevan, Salvador, and all the others who have organized this. चालू येयलो तेन्ना म्हाका सांगलें यो म्हूण हांवें म्हणल्यार बरें पयस म्हाका पडटा म्हूण येता हांव. ल्हान आसतना आमी मडगांव रावतालो. आमी सायकलीन बाणाले येताले आनी तेन्ना हे ग्रावंड सद्दां टुर्नामेंट आसताले आनी बरो नासताले हो ग्रावंड आनी हांव खूश आशिल्लो ह्या ग्रावंडार परत येवपा आयज इतले वर्सांनी आनी पळोवपाक की आजून उमेद आहा फुटबॉल खेळपाक. सो नॉर्थ एंड साऊथ फुटबॉल मॅच जाली काजार पासून जातात नॉर्थ एंड साऊथ. सो आय विश यू ऑल द बेस्ट. कॉंग्रॅच्युलेशन्स ऑन द विनर. Vijay is also a very good supporter of sports and तुम पळय आज आयले तो looking like a sportsman who's come today, but he's also a very good supporter of sports and all activities for Goa. आमचे गोंयान फिश करी रायस आनी फुटबॉल म्हणून आमच्यान सोडूंक जायना. सो हांव हॅप्पी आसा की आमचे बाब सगळे आयले लंडनासून भायरसून पासून खंय आसात ते आजून फुटबॉल खेळटात. आनी मुज बरोबर पासून म्हजो फ्रेंड नेल्सन कालवीसून आयला आनी सांगला स्पेशली येता म्हूण मॅच पळोवपाक आनी आमी आयले. मागीर लुईस म्हूण आनीक आहा आमचो कारणचो तेणें तो पासून आयलो. हातूंचोय इतले पयसून येतात म्हूण आजून लोक खूश आहा की फुटबॉल आजून चलता गेम चलत म्हूण. सो आय विश यू ऑल द बेस्ट अँड विश वी कॅन हॅव मोर टुर्नामेंट्स ऑल ओवर गोवा आनी लंडना पासून हांवें चोयलां बरे एक्टिविटीज करतात म्हूण. So thank you very much and all the best. कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी उपकारी म्हणटा बाब साल्वादोर जोझफ जे ह्या UK गोवन्साच्या नांवान टोर्नामेंट हिंगा घडोवन हाडलो म्हणून. आनी चड उलोवचो ना आनी ऑफिशियली कांय सांगपाचो ना बट एका वाटेन मायकल बाब बिवन विजय बाब सरदेसाय आनी कार्लोस बाब फरेरा हेंकाय मनान धरून सांगपाक म्हणल्यार जे दोनूय टिमी जेन्ना म्हाका कळलें की कलंगूट इज गोईंग टू फायट बेनावली सो हांवें म्हणलें बरें जालें नॉर्थ सावथ जालें म्हणलें आनी हांवें आतां म्हाजो पोस्टूय घातलेलो. आय सेड सावथ फायटींग द नॉर्थ असो पोस्ट घातलेलो. सो इट वॉज गुड टू सी तुमची गेम अँड द लास्ट बॉल स्पेशली आतां एक जेन्ना गोल हाडायलो सो इट वॉज अ डिफरंट गेम अशें म्हाका दिसलें. आनी बींग वेटरन्स अजून पासून तो तुमचो उजो भितर आसा. सो थँक्यू. देव बरें करूं. बेस्ट ऑफ लक. May this football rise all over Goa and आवाज सगळ्या संवसाराक शिपडल्यार पुरो देव बरें करूं म्हणटात सगळ्यांक.